आहा सद्या पर्रा. तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता, हें चॅपल आसा. हे चॅपलान चोरी जाल्ली आसा आनी आमकां मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे थोडे कॅश आसले खबर ते चोरी जाल्ली आसा. म्हापसा पुलीस ऑन the spot पाविल्ले आसा. ते आतां कोणाक सोदता. कितें जालें? सकाळीं हांव सायकल विकपाचें वयतालो, तो पातो जालो. तेणें दार उगडलें ना पयलें, पूण हांव सोदतालो ते चेडूं सदांच साफ करून येता म्हणून, तें आसलें म्हणून हांव भायर गेलो. परतून येता येता पळयतना देनपरां आनी तें कपेल उकतें पळयता. उकतें पळयता जाल्यार कितें तरी जालां. ताका लागून कपेल भितर वचून पळयलें जाल्यार सगळें फोडलां, लॉक फोडलां, दार भितर वचून पळयलें जाल्यार तें आख्खें आमचें तें हें आहा पळय, ते पयशांची पेटी, ती फोडल्या आनी ती फोड सगळी उकती दवरल्या. मागीर हांव मायकल सराचेर गेलो आनी ताका सांगलें, डिलायला केलो. तेणी मागीर पुलिसीक आपयलें प्रेफर आनी मागीर तेणी पुलीस येवन मागीर सामकें हें करून, आमचें पंचनामा करून गेले. कितल्यांक जालें? हें तुमकां म्हाका रातचें म्हयन्यांनी जालां हें सगळें. कित्याक थोडे पयशे उरलेले आहा थोडे. आतां कोण येयला आसतलो, मागीर सोडले आनी पावले आसतले. थोडे पयशे जाल्यार खूब कितले ते म्हाका खबर आसतले. कितें मेन? अंदाजे कितके आसतात पयशे सादारण? केन्ना 30,000, केन्ना आसता 25,000, इतले आसतात केन्ना पयशे. म्हयन्याचे म्हयने काडटा. आतां म्हाका ते थोडे म्हयन्या जाले काडूंक ना. काडूंक नासले. आनी मेन कितें, मेन दार पयलीं ओपन केलें, फोडलें? पयलें मेन दार फोडलो. मेन दार लॉक मोडून भितर गेले आनी मागीर ते भितरलें हें लॉक भितर हें आहा, बॉक्सान पयशे. फंडपेटी. तें पण पयशे हाडले. आतां पंचनामा केल्या आनी पळयता कितें जाता. खंयचें चॅपल म्हटलें तुमी? सेंट सेबस्टन चॅपल. सेंट सेबेस्टन. स्टुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.